तुमकां आनी एक खबर सांगूंक सोदता ती मातशी टेस्टिमनीचे न्हय बट टेस्टिमनीचे भायर 1990 वर्साक म्हाजो एकलो हिंदू भाव आहलो अभय म्हणून आनी तो शेक घालतालो आनी हांवूय शिकताना बिचीर शेक घालताले आमी दोगोय सो तो एक निशो केलो ती आपूण हे टायमार कॉन्ट्रॅक्ट शेक कोणाक दिवंक कॉन्ट्रॅक्ट दिवंक सो ताका एक बरी पेजाद पार्टी मेळ्ळी आनी ती पेजाद पार्टीन म्हाका सांगलें तूं तेज्या बाराड्यो कित्याक तो नेणार सो आमी गेले आनी ते आदवोगादाचेर गेले तो आदवोगादान तो कॉन्ट्रॅक्ट पयलो आनी ताका सांगलें आदवोगादान हे गोरिबाक दुखोवपाचें केसलेंच तुमच्यान जावचें ना आनी ताका आनी त्या आदवोगादान आनीक बरें बेनिफीट दिलें तो इतलो खुशाल तो आदवोगादाक बोलो तुका देव बरें करूं आनी तुजेर बेसां पडूं इश्टांदो हांव त्या आदवोगादाक वळखना तो म्हाकाय वळखना पूण हांव एकीच पार्टी तेजे बरोबर गेल्लो आनी तो आदवोगाद कोण न्हय तुमचो गांवचो MLA बाब कार्लूस फेरेरा सो इतलो दयाल काळजाचो मनीस तो गोरिबांक इतलो पावपी तुमी जाणात आयुर्वेदान केन्ना तपासणी करता तेन्ना पावस पळयतात ॲलोपॅथीक दोतोर केन्ना तपासणी करता स्टेटोस्कोप लावन पळयतात आनी तेजेर ते दुयेंस कळटा जरी तो दोतोराचे पावस पळयले जाल्यार तेज्या रोगतान सगळे गोरिबांचो मोग आनी दोयालपण मेळतले इतलो दोयाल तो हांव सांगू ना काणकोण गेल्यार ना पेडणे गेल्यार सगळो लोक तेची बरी खबर सांगतलो आनी खरेंच सांगता तो आमच्या गोंयचे पासत जायतो झुजता आनी आजून झुजता आमी ताका बरी भलायकी आनी रोजगार दवरुया आल्दोनकारां पासत आनी आमच्या गोंयचे पासत झुजोंक ताका आमी मागुया इतलें नांव म्हाजी सोंपयता सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा.